बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुखच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे या दिसाचे प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. सध्या काळाचो 32वो आयतार 32nd संडे इयर बी. रायांच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. आयचें पयलें वाचप अध्याय 17 वळी 10 तावन 16 पर्यंत. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे एलिया भायर सरलो आनी जारेफताक गेलो. भोवन आनी भयणीनो, हें वाचप मुखारसून व्हरच्या पयलें ह्या वाचपाची पाठतळ कितें म्हूण समजोचें. तेन्ना जें कितें आमी आयकोंक वेता तें आमकां स्पश्ट जाता. प्रवादी एलिया विशयी तुमी आयकलां. इस्रायल परजा निजा देवाची वळख सोडून अन्य देवा फाटल्यान गेल्ल्या वेळार तांकां एका निजा देवा थंय फाटीं हाडच्याक सर्वेस्पर देव प्रवादी जावन विंचता. इस्रायलांत राय आशिल्लो आहाब जेजेबेल राणयेक एका परकी स्त्रिये लागीं तो लग्न जाल्लो. ती बाळ देवाक पुजा करताली आनी इस्रायलाक आयिल्ल्या वेळार तिणें बाळ देवाची पुजा इस्रायल गांवांत विस्तारायली. बायलेक बेजार करूंक नाका देखून आहाबान ताका परवानगी दिली आनी अशें सगळ्यांनी बाळ देवाची मंदिरां उबीं जालीं. पोरक्या देवाची पुजा मात्र न्ही, त्या सांगाता अनैतीक जिविती इस्रायलांत विस्तारलें. असल्या एका परिस्थितीर देव एलियाक प्रवादी जावन धाडटा आनी म्हणटा की तुमी तुमची जिणी बदलिना जाल्यार दुकोळ पडटलो आनी तुमी शिक्षा अनुभव करतल्यात. आनी एलिया रायाच्या आस्थानाक वचून हो प्रवाद करता. तुमी पोरक्या देवाची पुजा करचें रावयना जाल्यार हांगासर दुकोळ पडटलो. आनी तशेंच जालें. सगळ्या गांवांत दुकोळ पडलो, पूण देवान आपणाच्या प्रवाद्याक राखलो. पळया कशें देव आपणे विंचून काडलेल्याक राखता, वा जो कोण आपणाक प्रामाणीक आसा ताका तो राखता. ताणें एलियाक म्हळें उदेंती वाटेन वचू आनी जोर्दानाचे उदेंती कुशीच्या केरीत व्हाळा लागीं लिपोन राव. सगळ्या गांवांत दुकोळ पडला, तूं केरीत व्हाळा लागीं वचू, थंय राव आनी थंय तूं व्हाळाचें उदक पियेतलोय आनी तुका खाण हाडून दिवंक हांवें खावळ्यांक आज्ञा दिल्या. आनी प्रवाद्यान तशेंच केलें आनी तो वांचलो. पूण दुकोळ आनिकी जोर जाल्ल्यान व्हाळाचें उदक सुकलें आनी तेन्ना देवाचें उतर ताका प्राप्त जाता की उठ आनी सिदोनाच्या जारेफताक वच आनी थंय राव
आणि त्यांचे एके विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगला. गावांत दुकोळ पडला आणि देव म्हणटा वचू जारेफताक आणि थंयसर न्हय एका मंथनाच्या कुळाच्या मनशाक करोडपतीक बकार एका विधवीक तुका वाडूंक हांवें सांगला म्हूण. प्रवादी गेलो. आतां जारेफत म्हळ्यार कितें? जारेफत म्हळ्यार परिक्षेचो जागो. म्हळ्यार पब्लीक परिक्षा आसली म्हूण न्हय, जारेफत म्हळ्यार परिक्षा करचो जागो. आनी मात्र न्हय, हो जागो सिदोन गांवांत आसलो आनी इस्रायल न्हय आशिल्ल्या लोकांचो जागो, परकी लोकांचो जागो आनी जेजेबेलाचोय जागो. पळय मुगाळ भवन न्ही भणिनो, जेजेबेलान बाळ देवाची पुजा इस्रायलांत प्रसारली आनी एलिया प्रवाद्यान ताचें खंडन केल्लें. आनी मात्र न्हय, हाका शिक्षा जावन सगळ्या गांवांत दुकोळ पडतलो म्हूण ताणें सांगलें आनी तशेंच पडलां. अशें म्हणटाना राणयेचो राग कितलो पेटनायत. आनी आतां देव म्हणटा त्याच राणयेच्या गांवाक तूं वच आनी थंय तुका हांवें जेवण तयार केलां एका विधवीच्या घरा. प्रवादी येता. आतां कितें जाता तें आयच्या वाचपांत आसा, पयल्या वाचपांत. आतां हांव वाचप मुखारसून व्हरतां. तो शेराच्या दारवोट्या लागीं पावलो. तेन्ना एक विधो थंय जोळो जमो करताली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदनांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाडून दी. ती तें हाडूंक वता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकुडलेलें कांयच ना. मडकेंत मूठभर पीठ आनी बरणेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांकडां कुडके विंचूंक आयल्या. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करतां. आमी तें खातले हांव आनी उपरांत मरतले हांव. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका. घरा वच आनी तुवें सांगलां तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हानशी भाकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर, इस्रायलाचो देव, सर्वेस्पर पृथ्वेर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची बरणी सुकोवन वेची ना. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. सर्वेस्परान एलिया उदेशीं सांगलेले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी तेलाची बरणी सुकली ना. देवाचें उतर हें, देवाचे उपकार. भोवन न्ही भणिनो, आतां हांगासर तुमी सांगा,
या वाचपांत कोणाचो भावार्थ टेस्ट जाता. आमी म्हळें जारेफ्ता म्हळ्यार परीक्षेचो जागो आनी प्रवादी एलियाक थंयसर धाडला. आतां सांगा कोणाचो भावार्थ टेस्ट जाता. प्रवादी एलियाचो गी वा त्या विधवेचो. प्रवादी एलियाचो गी वा विधवेचो. भाऊनो आनी भयणीनो, दोगांयचो. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें प्रवादी एलियाक राणी जेजेबेलाच्या गावाक वचोंक सांगला आनी थंयसर एका विधवीच्या घरा तुका जेवण मेळटलें देवान सांगला. सगळ्यांनी दुकोळ पडला आनी दुकोळ पडलेल्या वेळार देवान ताका म्हणलें तूं वचून त्या केरीत व्हाळा लागीं वचूं, थंय तुका उदक मेळटलें आनी कावळे येवन तुका पोसतले, कांय काणहाण दितले. प्रवादी गेलो, थंय रावलो. थोडे दीस ताका उदक मेळ्ळें, कावळे कावखाड न्हायले. पूण आतां तें उदक सुकलें मू. आतां म्हणटा वचूं जारेफ्ताक वचूं, जेजेबेलाच्या गावाक वचूं, थंय एका विधवीच्या घरा तुका उदक जेवण मेळटलें. सगळ्या गांवांत पावस ना म्हगाळ भावनो आनी भयणीनो, आनी देवान म्हणलें व्हाळा लागीं वचूं, थंय तुका उदक मेळटलें म्हणून. आतां तेंय सुकलां. आतां म्हणटा तूं विधवीच्या घरा वचूं. अरे सगळ्या गांवांत दुकोळ पडला आनी कांय एका जमीनदाराच्या घरागी वा ग्रेस्ताच्या घरागी कांय इल्लें बरें दवरलेलें आसत. थंय कांय वच म्हळ्यार तो कांय वाडीत कोणना. पूण हांगा विधवीच्या घरा कितें मेळटा. पयलेंत विधो म्हळ्यार दुबळी. तिका समाजीन स्थान मान्नातलो. तिणेंच जियोवचें कश्टाचें आनी मात्र न्हय तिका एकलो भुरगोय आसा. आतां तसल्याच्या घरा कालें जेवण मेळत. पळय मुखार भावनो आनी भयणीनो, कोणाच्या भावार्थाची परीक्षा जाता गे म्हूण. प्रवादी गेलो. एक ताका पोटाक खावंक ना. दुसऱ्यान राणी जेजेबेलाच्या गावाक तो पांय दवरते आसा. त्या गांवांत बाळ देवाची पुजा जोरान चलताली आनी ह्या बाळ देवाच्या पुजे विशीं ताणें खंडन केल्लें आनी ताकाच लागून आतां बरगोळ आयिल्लो. एकाद्या वेळा एलिया थंय पांय दवरता म्हळ्यार तो लोक ताका रावोंक सोडीत गी. ताका फातरावन गी, तासावन गी, कोसावन गी, जिवेची मारिसोनांग गी. राणी जेजेबेल वगत रावत गी. एक कडच्यान खाण ना आनी एक कडच्यान जिवाक संचिकार आनी तिसरे कडच्यान देव म्हणटा विधवीच्या घरा वच. विधवीच्या घरा कालें मेळटा. बिंडी सोला. एलिया गेलो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. एलिया गेलो. पळया भावार्थ एलियाचो भावार्थ. आनी थंय वेताना ताका वाटेर ही बायल मनीस मेळटा. ही स्त्री म्हातारी जाल्ली कोण ना, कात चिवळल्ली, पाट बागवल्ली आनी ती थोडी आडारां विंचता. पळयतना एलियाक बिरमो दिसला आसतलें. खाण नासतना तिचो जीव कसो जाल्लो कोण ना. उदक नासतना ती कितली थानिल्ली कोण ना. आतां ह्या स्त्रिये लागीं हांवें कशें मागचें. परत्यान आनी एक परीक्षा. ही काच खावंक ना
आणि हांवें कशें भाकरी दी म्हूण मागचें, पूण देवान म्हळां न्ही, भावार्थाची परीक्षा. एलिया म्हणटा, बाये म्हाका एक ग्लास उदक हाड दी. पळय मुखार भोवन न्ही भयणीनो, सगळ्या गांवांत दुकोळ पडला. आणि ह्या मनशान तो परकी एकलो जायत गे. तो कांय तिच्या संतान कुटुंबांतलो न्ही, त्या गांवचो गुरकारय न्ही, प्रतिनिधी न्ही, वा कोणी वळखीचोय न्ही, परकी एकलो, अन्य धर्माचो येवन उदक मागते आसा. पूण पळया, म्हाका इल्लें उदक हाडून दी म्हणटाना ती तें हाडूंक गेली. पळया ह्या स्त्रियेचें उदार मन. तिणें निबां दिवना, एक्सक्यूज दिवना, ती गेली. आनी वेताना हो पळया, हो बोट दिल्यार हात घेवचो मनीस, म्हाका इल्ली भाकरी हाड न्ही, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. पूण आतां तिणें म्हळें, सर्वेस्परा तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव सांगतां. पळया ह्या स्त्रियेचो भावार्थ. ती एकली परकी स्त्री, पूण एलिया कोण म्हूण ती वळख धरता. ती म्हणटा पळया, सर्वेस्परा तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव सांगतां. म्हजो देव जिवंत देव न्ही, हांव एका मुर्तीक आराधन करते आसा, पूण तुजो देव नीज देव, आनी ताच्या नांवान हांव सांगते आसा, म्हजे कडेन कांय ना सायबा. पळय त्या स्त्रियेचो भावार्थ एका निजा देवा थंय. ती एकली परकी, क्रिस्तांव न्ही ती, इगर्जेक येनातली, बायबल तिणें वाचूना, रेतीरेक ती वचोवना. पूण पळया, जिवंत देवाची वळख तिका आसली. ती म्हणटा, म्हजे कडेन कांय ना सायबा, घरा एक मूठ पीठ आसा, आनी इल्लें तेल आसा, आनी हांव आतां हांगा लांकूड व्हरूंक आयल्यां. लांकूड व्हरून जळोव करून भाकरी भाजून भुरग्याक दितां, हांव इल्लें खातां, आनी उपरांत आमी मोरतां. जालें, आमचें जालें, फिनिश्ड, डन. पूण एलिया म्हणटा पळया, भियेनाका, घरा वच. तुवें कितें सांगलें पळय, भाकरी भाजतां, मागीर पुताक दितां, हांव ही खातां, मागीर मोरतां म्हणून. तूं घरा वच आनी कितें सांगलां तें कर, भाकरी भाज, वच, नो प्रॉब्लेम. पूण पयलें म्हाका हाड न्ही, पयलें म्हाका एक ल्हान भाकरी हाडून दी, उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर, नो प्रॉब्लेम. आतां पळया कितें म्हणटा तो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सर्वेस्परो म्हजो देव अशें म्हणटा, प्रत्येर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना, आनी तेलाची बरणी सुकून वेची ना. आनी एक पोवटी पावस येता म्हणसर तुजो पिठाचो डब्बो खाली जावचो ना, आनी तेलाची बरणी खाली जावची ना. पळय मुखार भोव न्ही भयणीनो, एलियाचो भावार्थ हांगा. एलियाचो भावार्थ त्या तसल्या संदर्भार सयती देवान सांगलेलें उतर निर्फळ जावचें ना म्हणचो भावार्थ. आनी तो भावार्थ तो उक्त्यान पसारता, आनी ताच्या भावार्थाचो परिणाम जावन कितें जालें पळया. ती गेली. एलियान कितें सांगलें तशें तिणें केलें. पयलें तिणें हाडून एलियाक दिलें, उपरांत पुताक दिलें, आनी एलियान सांगलेले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना, तेलाची बरणी सुकली ना. पळया, एलियाचो भावार्थ कशें ह्या स्त्रिये थंय भावार्थ उपजयता, आनी हाचो परिणाम जावन कशें देव तिच्या भावार्थाक इनाम दिता, आनी जें कितें देवान बसयल्लें त्या प्रमाणे तिची मडकी, पिठाची मडकी खाली जावना, तेलाची बरणी सुकली ना. एलियाच्या भावार्थाचो परिणाम जावन कशें ह्या स्त्रिये थंय भावार्थ जिवाळ्ळो, आनी त्या भावार्थाक लागून देवान कसलें इनाम फावो केलें.
भावन आनी भयणीनो, आज आमी ह्या विधो स्त्रिये आसच्या परिस्थितींत खंडीत ना. हांवें तुमकां विवरसून सांगलें ह्या स्त्रियेची परिस्थिती कशी आसली गी म्हूण. ह्या परिस्थितींत ती स्त्री देवाच्या उतराचेर आनी बसवणेचेर भावार्थ दवरूंक शकता जाल्यार म्हाका आनी तुका कित्याक नजो? हांवें म्हळें आमी कोणी ही स्त्री आसल्या स्थितीर ना. कितल्याकी बऱ्या स्थितीर आसा. आनी आमच्या कितल्याकी पाड स्थितीर आसली स्त्री देवाचेर बरवसूंक शकता आनी त्या बरवशाक लागून देव तिका आशिर्वाद दिता जाल्यार म्हाका आनी तुका कित्या देवाच्या बसवणेचेर भावार्थ दवरूंक जायना? कित्याक आमी आजुनी चिंता करनासाव? कित्याक आमी कथीन बुडल्या? कित्याक कथीन बुडोवन आमची भलायकी, मोतीची शांती, कुटुंबाचें समाधान पिबाड करनासाव? कित्याक? ती एकली क्रिस्तांव न्ही. तिका वॉट्सॅपार कार्मेल प्रेरण मेळनातलें, रेतिऱ्यो नातल्यो, हर एका दिसा म्हणले बरी नोवेनां नातलीं, मेटांक पुणशेतां नातलीं. पूण तसल्या स्त्रिये थंय जाल्यार असलो भावार्थ आसलो जाल्यार म्हाका आनी तुका कित्याक भावार्थ ना? आज आमकां इतली शिकोवण मेळटा. वॉट्सॅपार जावं दी, युट्यूबार जावं दी, पुणशेतांनी जावं दी, तेने जावं दी, हेने जावं दी, इतल्यो रेतिऱ्यो, इतली पुणशेतां, इतली दैवीक केंद्रां, इतली रेतिरे मंदिरां. पूण कितलो गूंड आमचो भावार्थ? कितलो गूंड आमचो भावार्थ? कितलो गूंड आमचो भावार्थ? प्रार्थया. सखींच्या बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव करून तुज्या उतराच्या नियाळा मुखांतर तुजेर बरवसून जिवंक, स्वरुपात येणी तुजेर दवरूंक आनी अशें तृप्तेन दादोसपणान जिवीत सारूंक तुवें आमकां आपयलां. आमचो भावार्थ तुजे थंय गूण रोंबोवन दी. पवित्र पुस्तकांत तुवें दिल्ल्या बसवणेचेर आमी बरवसून जिवंक आमकां तुजें आशिर्वाद दी. आमची कुटुंबां, आमचो वावर, आमची सगळी योजना तुज्या आशिर्वादान भर. आयचो दीस पवित्रपणी करसूंक तूं आमकां फोव कर. आमच्या कुटुंबांतलो माया मोग वाडय. प्रत्येक जावन मुखल्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांत जावंक आसची कार्यक्रमां तूं आशिर्वादान भर. ताका आमी करची तयाराय तुज्या कुशे प्रमाणे जावं दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देव कशें नितीवंतांक आनी गरजेवंतांक पावता म्हणून परगडटा. जो कोण देवाचें नांव वाखणटा, जो कोण देवाक सरी जाल्लें जिवीत जियेता, ताका देव संतुश्टी करता म्हणून किर्तनगार परगडटा. देव येता आनी असल्यांक पावता म्हणच्या बरवशान हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक होगलाप दी.
तुवें म्हज्या सर्वेस्पराक होगलाप दी. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पुरतो, अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोन दिता तो. भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो सांकळी तो तुटोवन उडयता. तुवें म्हज्या सर्वेस्पराक होगलाप दी. सर्वेस्पोर कुर्ड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तोच सांबाळता. तुवें म्हज्या सर्वेस्पराक होगलाप दी. सर्वेस्पर नितीवंताची अपुरबाय करता, पुणकोट्यांच्यो आलोचन्यो निर्फोळ करता. सर्वेस्पोर सदांकाळ राजवट चलयतलो. येसियोना, तुजो देव संततीच्या संततेक तुजो राय जातलो. तुवें म्हज्या सर्वेस्पराक होगलाप दी. महिमम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावनो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन ब्रादर स्टीन जॉर्ज कर्मेलीत, मायकल सल्डाना मालाड मुंबय टाउन, प्रिन्सिया फर्नांडीस किन्निगोळी मंगळूर टाउन, जोसिल फर्नांडीस बिकर्नकट्टे मंगळूर टाउन, ओफिलिया क्रास्ता बेंदूर मंगळूर टाउन तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता सिप्रियन आनी मेरी रेबेल्लो कुलशेखर मंगळूर टाउन, डॉल्फी आनी ग्रेटा डिसोजा दुबय टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागून फाल्यां परत मेळटा. देव बरें करूं.